नमस्कार. समेस्त संगीत मोगींक खुशालकायेचो येवकार. स्वरमंगेश हें नांव कानार पडल्या बरोबर गोंयच्या व्हडविकायेन भरलेल्या आनी सेगीत 14 वर्सां सावन गोंय भुमीत आपलें स्थान पक्कें धरून राविल्ल्या संगीतमय कार्यक्रम नदरे मुखार येता. डिसेंबर म्हयन्याच्या स्वरमंगेश ह्या कार्यक्रमांत भाग घेवपी तशेंच आमंत्रीत कलाकारांक कांय कारणां हेतू आपली कला सादर करपाक मेळ्ळी ना म्हूण खास आज 12 जुलय 2026 ह्या दिसा स्वस्तीक ह्या संस्थेन त्या सगळ्या कलाकारांक परत एकदां आदराचें आफोवणें धाडून सुरेल असो संगीताची मेजवानी कार्यक्रम घडोवन हाडिल्लो. ताचीच कांय खिणचित्रां तुमच्या मुखार सादर करता. ताचो तुमी भरपूर आनंद घेयात. तुमी पळयत रावात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आज इस मंच पे हम संतूर तथा शहनाई की जुगलबंदी देखेंगे. सर तुमचें नांव कितें? योगेश पै. तुमी खंय रावता? पणजे रावता. हो स्वरमंगेश कार्यक्रम कितकीं वर्सां जाली? 14 वर्सां तरी जाली. 14 वर्सां. आनी वर्सान वर्स तुमी येता ह्या प्रोग्रामाक नित्यान येता? एवरी इयर येता. आनी तुमकां कसो लागता हो प्रोग्राम? आनंद येता. असो थोडे शास्त्रीय गायनी आसा, थोडे म्युझिकूय आसा, वेगवेगळे इंस्ट्रुमेंटाचे. तातूंत जुगलबंदी बी आसा. तुमकां खास करून खंयचो प्रोग्राम आवडटा? म्हाका चडसो इंस्ट्रुमेंटल म्युझीक चड आवडटा. इन्स्ट्रुमेंटल म्हणजे गायनी आयकता. जुगलबंदीचो कार्यक्रमाक तुमकां जाल्यार हांव प्रिफर करता. चड रस आसा. आनी शास्त्रीय संगीत तें बी आसा. पूण ताका लागून इंस्ट्रुमेंटल वचून आतां पळय प्रोग्राम सादर जाता तितून कितें चेंजीस बीन जावपाचे अशें तुमकां दिसता? ना ते कन्विनियन्सा प्रमाणे अरेंज करता. हे एक्चुली प्रोग्राम फाटल्या तेंपार आशिल्लो. मागीर इंडिगोचे फ्लायटीचे कितें प्रॉब्लेम जाले, तितले लोक येवंक पावले ना, कलाकार हे तेन्ना ताणें मागीर ते तेन्ना कर्टेल केले आनी उरलेलो प्रोग्राम ताणें हातान दवरलो. नाजाल्यार ते ताका बरोबर ते सगळे प्रोग्राम 2 दिसाचो अरेंजमेंट आसलो. शेनवारा येता ना हाजे पयलीं आनी एक दीस ऑलरेडी तांचो जालो. म्हणजे हो सेकंड डे. हय, हो सेकंड डे. पूण ह्या म्हयन्यान दवरला तो हो एकूच दीस आसा. हय हय. कारण हाजे पयलीं 17 एक सेशन जावन गेलें तेन्ना इंडिगोचो स्ट्रायकान कितें विमानां आयलीं ना आनी कोण पळय बुकींग केल्ले ते आर्टिस्टूय पावले ना म्हणून तांकां मागीर हो सेपरेट करचो पडलो. म्हणजे खंड जालो तेन्ना. हय, खंड जालो. आनी आतां हो कंटिन्यू तेंच्यांनी एक दीस म्हणून दवरला. हय. तुमकां बरें दिसलें ह्या प्रोग्रामाक? म्हाका आवडटा. एक म्हणजे मातशी उमेद येता आयकुपाक. बरें आसता. आतां हो प्रोग्राम फ्री ऑफ कॉस्ट म्हणजे एंट्री फ्री आसा. ती फ्रीच आसूंक जाय काय तिकीट आसूंक जाय? तिकीट आसल्यार पळय हातूंत 2 गोश्टी आसा. ते सकाळचे सेशनान ते चडशे गोंयचे आर्टिस्ट दवरता जे नवे शिकतात आनी तयार जाता. आनी सेकंड सेशनान ते प्रोफेशनल हाडटा भायले जे ऑलरेडी पयलीं म्हणून गेल्ले आसा किंवा नामनेचे म्हणटा. आतां जर प्रोग्राम जालो शहनाई आनी संतूर वादन, हय, तो आवडलो तुमकां प्रोग्राम? एकदम तुमचें नांव कितें म्हटलें? योगेश पै. योगेश पै. पणजे रावता न्ही? थँक्यू.